हंगा चणेदाळे आणि तांदूळ एकुला एकडका 1/4 कप चणेदाळे 1/4 कप तांदूळ तांदूळ उदकान घालून एक अर्ध दाखवून 1 घंटो तिंबोया. चणेदाळे उद्दा घालून धुवून घेऊन कुकरान तो ड्राय भाजून घेऊया. पुरमळी होते भाजीला पुरो. हे स्टेप सಣ್ಣ उजेर करचे. चणेदाळे तिमची तितल्याची उद्दा घालून घेऊन मीडियम फ्लेम तो 2 बिगेल काण घेऊया. गॅस ऑफ करून साईड दोन घेऊया. तांदळा उद्दा नेस्तून घेऊन एक फुटा अंगठीन तो पातळून घेऊया. एक 15 मिनिट अशी दवरला पुरो. म्हळ्यार आज आमी रव करतासाठी बॉम्बे रुलाव मणकेची रव करून घेऊया. जिके तरतरी आसका तुमगेला तांदळा रव असतरी त्यांची यूज करेत. तांदळा बदला रुलावय यूज करेत. एक आयदना तरी घेऊन साईड दोन घेऊया. हंगात सोयी रोसूक अर्ध वळ लग्गी सोयी काढला आणि 2 ग्लास उद्दाक. एक मिक्सिंग तो अर्ध ग्लास उद्दा घालून ते सोयी चिकेलांना वाटून घेऊया. एक 3-4 सुत काढला पुरो. सोयी रोसू काढूक एक पुटा अंगठीन तो काण घेऊया. अशी केल्यारी वग्गी जाता ना जाल्यार गाळ यूज करेत. हे आमगेला तर धाट सोयी रोसू. वापस वाटेलाल सोयी मिक्सिंग घालून अर्ध ग्लास उद्दा घालून अनेक वेळा सोयी रोसू काण घेऊया. हे आता हवा दाट सोयी रोसू ओटो घालतस म्हळ्यार दूध चिकन दाट आसा. हे बगलेन दोन घेऊया. वापस सेम स्टेप 1 ग्लास उद्दा घालून रिपीट करचे. हे आता आमगेला पातळ दूध. हांगा चणेदाळी फर्स्ट 2 बिगेलाक चणेदाळी सिजलेला पावणे म्हणून अनेक बिगेल काढलेला. त्यात सिजलेला चड जाला. तुम्ही कसं करेत म्हळ्यार 2 बिगेल काढून मागीर अशीची गॅस अंतू थोडे वेळ खतखत काढीत. चड मोव जावचे नाका. ताका आमी पातळ सोयी रोसू घालून तांदळा रव हंगाची भरसून घेऊया. मडगण फर्स्ट टाइम करची जाल्यार अशी केल्यार लम्स फॉर्म जायना. ना जाल्यार तांदळा उंडशे आसता. समज एक वेळा मिक्स करून घेऊन गॅसारी सण्ಣ उजेरी अळोया. हे सण्ಣ उजेरी अळोवच मस्त इम्पॉर्टंट. म्हळ्यार घड भितर हे धाट जाता. हंगा अळेलाल तशीच तांदळा कलर चेंज जाता. तांदूळ शिजलंगा आता हाका 2 चिट्टो गोड घालतस. 1/4 kg गोड काढला. हंगा करची मडगण चड गोड ना माइल्ड गोड आसता. तुमकां गोड जाय जाल्यार ओटोची 3 चिट्टो घाला पुरो. हंगाची के धाट जल म्हणून हांव थोडे उद्दा घालतस. चणल तशीची गोड पिट्टी करू सुलभ जाता. तुम्ही जाल्यार पिट्टी करून घाल्यान ती. अनेक इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार गोड घालून चणल तशीची उद्दा सोडून दिता. तशी पळोवन उद्दा घाल्यान ती. एक खतखत आयल्यानंतर हाका 7 दुखून 10 ಏಳು घालतस. पुरमळ जेवका जाल्यार बार घाल्यान ती. येळाच्या सोल काण घेवन ताजी बियाक थोडी साखर घालून पिट्टी करून घेतस. साखर घाल्यार सुलभ जाता पिट्टी करूक. येळा सोल च्या पिट्टीच्या कण्ण्यान घालून घेतस. च्या करतना येळाच्या लायक फ्लेवर येता. हंगा पळया वापस धाट जाला. येळा पिट्टी घालून सम एक वेळा चाळून आता का नेक्स्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट स्टेप सण्ಣ उजेरी धाट सोयी रोसू घालून घेतस. सोयी रोसू घालून तशीची चाळका. हांगा बिलकुल उजे सण्ಣ आसका ना जाल्यार दूध बेतला मणकेची सोयी रोसू बेता. सण्ಣ उजेरी एक खतखत काढा पुरो. चड खतखत काढल्यार त्याल चोडला मणके जाता. हाका आमी तूप खजूर आनी द्राक्षी पण घालून घेऊया. 1 टेबलस्पून तूप. एक 7-8 काजू. कलरची काही चेंज झाला तक्षण 7-8 द्राक्षी घालून घेऊया. हांगा द्राक्षी फुलच्या आसा तेन्ना खजूर भजून येता. भंड घालून घेवन मुनोवन मडगण सर्व करूक रेडी. ह्या मडगण रेसिपी 4 जाणां पावता. हांगा मडगण करूक सिंपल लॅक सांगल्यार 1 पाव म्हळ्यार अर्ध तांदूळ अर्ध चणेदाळी घालारी. अर्ध वळ नाल्ल धरता. पुरमळ जेवका जाल्यार 1 नाल्ल घालयता.
तशीची एक पावाक म्हळ्यार अर्ध तांदूळ अर्ध चणे डाळीक अर्ध केजी गोड धरता. ह्या व्हिडिओ इष्ट जाल्यार लायक करेन ती, शेअर करेन ती आणि आमगेल चॅनल आमचे वसरीक सब्सक्राइब करेन ती. थँक्यू, बाय, टेक केअर.